भारत माता की जय। भारत माता की जय। आयज आमी हांगा निशेध व्यक्त करपाक जमल्या कारण आमच्या देशाचेर जे हांगा टेररिस्टांनी जे हांगा हमला केलो आनी आमचे 28 जे आमचे हे आसले तेंची हत्या केली आसा त्या हत्याचो आमी निशेध करता आनी ज्या तरेन आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यानी ज्या तरेन जे डिसिजनां घेतल्या म्हणजे काल तुमी सगळ्यांनी न्यूजाचेर आयकले आसतले की जी इंडस व्हॅलीच्यान जी रिवर हें जाता तिजो उदक हें करपाचें तेंच्यांनी हें केलां तशेंच विविध हें आसा आनी आमकां सगळ्यांक तेंचेर विश्वास आसा आमच्या प्रधानमंत्रीचेर विश्वास आसा आमचे जे फोर्स आसा इंडियन आर्मी आसा तेजेर विश्वास आसा कारण ते हे जे कोण टेररिस्ट तेंच्यांनी टेररिस्ट अटॅक केला तांकां खंयच्याच एकूय टेररिस्टाक सोडचे ना ज्या तरेन तेंच्यांनी आमच्या देशाचेर जो हमलो केलो हो हमलो फक्त काश्मीराचेर जाल्लो ना हो हर एक आमच्या हिंदू मनशाचेर जाल्लो आसा ज्या आमच्या देशान जे रावता तेंचेर जाल्लो आसा आनी जो हत्या जी तेंच्यांनी केली जी हत्या केली जी तेंच्यांनी प्रत्येक मनशाक अशें विचारून केल्ली आसा ज्या तरेन आमी व्हिडिओ पळयले जे व्हिडिओ जे व्हायरल जाले ते पळयले त्या तरेन कळटा की तेंच्यांनी बाबा तूं हिंदू काय तूं मुस्लीम हो विचारून तेंच्यांनी हत्या केल्ली आसा आनी ज्या मनशाक तेंच्यांनी सांगलें हिंदू म्हटलें की ताका तेंच्यांनी डायरेक्ट गोळीबार करून तेंची हत्या केल्ली आसा आनी जे हांकां मुस्लीम म्हटलें ते तांकां हें केल्लें आसा आयजूच हांव सांजचो व्हिडिओ पळयतालो जो बारीकसो भुरग्याचो तेंच्यांनी न्यूज चॅनलाचेर व्हिडिओ घेतलो तो भुरगो सांगता की आपल्या बापायक तेंच्यांनी कसो मारलो त्या तरेन सांगता आनी आपल्या आवयक आपूण कसो सकयल्यान तेंच्यांनी सांगलें आनी आपूण घोड्याचेर बसून आपल्या आवयन आपल्याक धाडलो सायडीन ह्या तरेन तेणी जी घटना जी घडली ती तेणी व्यक्त केली तेजेर आमकां खरेंच वायट दिसता आनी एक हिंदू म्हणून आमकां एक मनान एक भावना अशी जाता की हिंदू म्हणून आमी एक येवपाची गरज आसा ज्या तरेन ज्या आमच्या देशान जी आतां घटना घडटा आनी टार्गेटेड आमकां हिंदू समाजाक टार्गेट केल्लें वता ज्या तरेन आमचे हिंदू इतले आमी मेजॉरिटी आसतना सुद्दां खंय तरी कमी पडटा काय कितें आमकां खंय तरी आसा आमी हिंदू म्हणून एक कडेन येवपाची गरज आसा आयज भारतीय जनता पार्टी ज्या तरेन आमी जे डेव्हलपमेंट जो करतात ज्या तरेन ज्या आमच्या देशाची सेवा करपाक आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तशेंच आमचे सीएम दोतोर प्रमोद सावंत ज्या तरेन ह्या आमच्या गोंयचे तशेंच आमच्या देशाचे जे रक्षण करपाचें तेंच्यांनी हातीन घेतलेलो आसा एक आवय आनी एक ल्हानचो एक 6-7 वर्साचो भुरगो फोटींग उलोवपाना हे तरी लोकांनी आपल्या तेंची तकलेंची हे आसा ती मेमरी जाल्या तेंचो हे वायट जो हे पडला तो भुरगो फोटींग उलोवपाक शकना म्हटल्यार हे टेररिस्टांनी पयलींच विचार करून त्या धर्माच्या आधाराचेर हो अटॅक जाला हे आमकां सारखे मायंडान आनी आमच्या इंडियेच्या लोकांक सगळ्यांक कळिल्लें आसा आमी हो सेक्युलरिझम शब्द खूब टायम वापरता पण सेक्युलरिझम सगळ्या वाटेनसून जावपा जाय हेवूय आमकां खबर आसपा जाय फक्त आमीच सगळे सॅक्रिफायस तेंच्यांनी सॅक्रिफायस करपा जाय विरोध करपा जाय आमी इतले म्हणटा की लोक आयज म्हणटा की हे धर्माचे कोणाचे हे ना धर्म हांगा लागना पण तेंच्या धर्माचे लागूनच मानला हेवूय लोकांक कळपा जाय आमी सगळे हांगा भुरगे एक खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी सगळे दुसरे लोकां कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांगा भुरगे जमा जावन आयज हे क्रांती मैदानाचेर येयला की ही क्रांती मैदान हांगा आसा तो आमी एक याद म्हणून हे की हो क्षण जो इंडियन आयज अनुभव केला तो क्षण हो आनी केन्नाच फुडें जावपा जायना ही याद आमी अशी लोकांची हे करता असो क्षण केन्नाच खंयच्या फॅमिली मेंबरीन जावपा येना हे आमी विचार करून हो देवा कडेन मागता हांगा हे क्रांती मैदानाचेर की आमी अशें फुडें इंडियन केन्ना जावपा येना आनी आमचो प्रधानमंत्री हेजो जो बदला घेतलो असो आमकां अपेक्षा आसा.